की सर्व पक्षीय व्यासपीठ कशें दिसता। सगळ्यात पयली विजय बाबाक वाढदिसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता। विजया बद्दल बरेच लोक ह्या व्यासपीठा वयल्यान उलोवन गेले, बरेच फुडें उलोवपाचे आसा। विजय हो कितें तो फातोर्डेकारांक जितलो खबर आसा तितलोच उब्या गोंयच्या लोकांक खबर आसा। विजया कडेन कापस्ताद आसा। विजयन आयज जर पळयत जाल्यार व्यासपीठाचेर सगळ्या पक्षाच्या लोकांक बसयल्ले आसा। घड्याळाचो आमचो जुजे फिलिपय आसा। खूब बरें दिसलें आनी चड उलयना हांव। विजयाक फक्त शुभेच्छा दिवपाक हांव फातोर्डेन येयला। आयज विजयाचो बर्थडे, फाल्यां म्हाजो बर्थडे। इट इज ऑलवेज गिव अँड टेक। आज हांव आयला, विजयान फाल्यां म्हाज्या बर्थडेक येवपाक जाय म्हणून खास करून आयला। विजयाक आमी विधानसभेन पळयला, विधानसभेन आमी वांगडा काम केला। फ्लोर मॅनेजमेंट कितें हे विजयाक खबर आसा। फ्लोर मॅनेजमेंटच न्ही तर कॉन्स्टिट्युएन्सी मॅनेजमेंट आनी सबंद गोंय कशें मॅनेज करप हे विजयाक खबर आसा। आमी विजयाक सामको लागच्यान पळयल्लो आसा। विजयाक म्हणजे आत्ता कोण तरी आमचो वेरेकार सांगतलो की विजया कडेन विजन आसा। म्हणून हांव इतलेंच सांगता की विधानसभेन त्या वेळाचेर मनोहर पर्रीकर ऑपोजिशन लिडर म्हणून उलयतालो आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांक दिसताले की मनोहर पर्रीकर ऑपोजिशन लिडरच उरचो। आयज गोंयांत तशेंच लोकांकय दिसता की विजय हो ऑपोजिशन लिडरच उरचो। पूण एक गजाल लक्षांत दवरा, ऑपोजिशन लिडर जातकूच मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री जालो म्हणजे विजयाचे कितें आसा फुडें भविष्य ते तुमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा। आमी विजय, हांव आनी रोहन आमी केन्नाय हात वयर करून एकवट दाखयताले। उब्या गोंयान आमकां पळयल्ले आसा। विधानसभेतलो आवाज आमचो तिगांयचो 2012 ते 17 पर्यंत गोंयच्या लोकांनी आयकलेलो आसा। विरोधक कितें आसता पळय हे गोंयच्या लोकांक आमी दाखयल्ले आसा। दिवचलेक आमी दाखयल्ले आसा की आमदार कसो आसपाक जाय। आमचो थोडोसो बॅड लक आसा म्हणून आमी फाटीं उरले। पूण आमच्यातलो एक लिडर विजय फुडें गेला, रोहनय फुडें गेला, त्याच्या बद्दल आमकां अभिमान आसा। आनी आयज विजय आमकां तितल्याच मान दिता, गोंय आमकां खूब बरें दिसता। मित्रांनो, चड उलयना, हांव इतलेंच सांगता की विजय बाबाचेर आयज जसो फातोर्डेकारांचो लक्ष आसा तसो उब्या गोंयच्या लोकांचो तुजेर लक्ष आसा। आनी गोंयचे तूं बरें करतलो हे लोकांक खबर आसा। तुज्या कडल्यान बरीच लोकांची अपेक्षा आसा। ती अपेक्षा पूर्ण करपाची तुजी जबाबदारी आसा। ही जबाबदारी तुवें घेवपाक जाय। आयज हांव आतां हांगा रावन ह्या फातोर्डेन रावन सांगता, आमी परत 2027च्या इलेक्शनाक आसतले, परत एकदा निवडणुकीन आसतले, जिखतले, विजय आसतलो, विजय जिखतलो आनी त्याच्या बरोबर फुडलें राज्य करपाकय आमी तयार आसतले। परत एकदा विजयाक वाडदिवसाच्या हार्दिक